पोंडा म्युनिसिपल काउन्सिल डू नॉट थ्रो गार्बेज वायलेटर्स विल बी पनिश विथ अ फाईन ऑफ ₹5,000 आय म्हाका सांगपाक जाय की हे जे कितें गार्बेज सगळो रस्त्यार पडला फोंडेकार टॅक्स भरता डोर टू डोर सॅनिटेशन फीज भरता तरी सुद्दां 3-3 दीस 4-4 दीस तांच्या घरान गार्बेज कलेक्शनाक मनीस पावना एक दीस सुद्दां पावना जाल्यार ताका फायन लागपाक जाय आनी चेअरपर्सनाक फायन लागपाक जाय जेन्ना लोकांक 5,000 फायनाचो बोर्ड मारता हांगा ही विटंबना म्हणटा पळय लोकांची आनी स्वताची फकाणां कशी करप ती हे ह्या बोर्डाच्या सकयल कचरो पळयात आनी हो संपूर्ण फोंड्या कचरो पळयात स्वच्छ भारत अभियान म्हटल्यार जायना स्वच्छ मन धरात आनी स्वच्छ फोंड्या करात आनी फोंड्या निवळ जावपाचे नितळ जावपाची गरज आसा आमकां कळ्ळां त्या प्रमाणे आमी हांगा आयल्यात कारण लोकांची कंप्लेन 2 मे पर्यंत जरे सगळे सिस्टमॅटीक क्लियर जायना हो सगळो गार्बेज घेतले आमी आनी सडन विजीट म्हणून पोंडा म्युनिसिपालिटीच्या दारार हाडून हो सिंबॉलीक प्रोटेस्ट करतले की बाबा तांकांय घाण येवं न्ही ही घाण लोक जे सफर करता घराघरांनी गार्बेजचो तो तांकांय हो येवं न्ही आनी गरज पडल्यार हो बोर्ड सुद्दां हाडून ते दवरतले आनी चेअरपर्सनाक 5,000 न्ही 5,00,000 फायन भरून म्युनिसिपालिटीक सांगतले सगळे खिळे पडल्यात आनी ते दिसतात हांगा लाकडांचेर खिळे पडल्यात ते आतां आमी काडपाक एक सादी गाय या सादो कुत्रो सुद्दां जर भोंवता जाल्यार तांच्या जिवाक सुद्दां हो धोको आनी तांकां सुद्दां हो जिवाक त्रास सो हांव रिक्वेस्ट करतां चीफ ऑफिसराक हांव रिक्वेस्ट करतां चेअरपर्सनाक की फोंड्या म्युनिसिपालिटीन ताणें येवचें केन्ना तरी हें सगळें पळोवचें आनी क्लीन करचें आनी फोंडेकारांक बरे दिवस दिवचे त्याच प्रमाणे जनावरांक सुद्दां बरे दिवस दिवचे कारण तांच्या पांयाक जर ते लागले तांच्या जिवाक जो धोका जातलो त्याच प्रमाणे केन्नाय टायर कोणाचो पंक्चर जावन एक्सिडेंट जावन मनीस पडूंक शकता.